जेव्हा आम्ही सभागृह पळोवंकूय नसले ते म्हणटात तेन्ना जे तुमकां मयेकारांक ज्यो गोष्टी आवश्यक आसता इव्हॅक्यू प्रॉपर्टीची मालकी जावपा खातीर त्यो सगळ्यो ताच्या सरकारान केल्ल्यो म्हणटात. जर अशें असलें जाल्यार मागीर मयेकार काल पर्यंत आतां पर्यंत ताच्या खातीर झगडटात कित्याक? हांव 2002 पासून ह्या सभागृहांत आसा. तुम्ही एक 5 वर्सां आयले. तुम्ही 2007 पासून आसात. पण 2007 पासून आतापर्यंत तुम्ही ह्या विशया फाटल्यान पाठपुरावो करत आसात. कारण इव्हॅक्यू प्रॉपर्टीत जी अपेक्षित मालकी मेळूंक जाय आसली मयेच्या लोकांक ती मेळना म्हणूनच ताच्या फाटल्यान आसात. काँग्रेसीच्या काळात जर हो कायदो पास जाल्लो जाल्यार 27 वर्सां ती मालकी कित्याक दिली ना, दिवपाक लागली. आणि ताच्याय नंतर ह्या सरकारच्या काळात जेव्हा गोवा एबॉलिशन ऑफ प्रोप्रायटरशिप टायटल्स अँड ग्रँट ऑफ लँड ऍक्ट 2014 जेन्ना पास जालो ह्या सभागृहात आमचे सरकार, तेन्ना माननीय ऑपोजिशन लिडर हे ऑपोजिशन लिडरूच आसले. आपल्या काळात तो जाल्लो आसा, म्हज्या सरकारान तो पयलीं केल्लो, तो खंय तरी चुकून उरला, खंय तरी तुमी पळयलो ना आनी ह्या गोश्टीची गरज ना. ही गजाल तेन्नाय सभागृहांत ताणें सांगूंक जाय आसली. He is enjoying the lengthiest inning in this house, lengthiest and uninterrupted inning in the house. म्हज्यापासून काय ना, ताणें जर केल्लो, ताच्या सरकारान केल्लो जर कायदो आसत आनी ताचो उपयोग जाता आसत जाल्यार म्हाका नवीन हत्यार वापरची गरज ना. पूण आमी हे नवीन हत्यार 2014 इतलेच खातीर केले की गोंय मुक्त जावन 55 वर्ष जाली. अजून त्या बाबड्यांकडे त्यांच्याकडे जे न्याय घेऊन जाय आसले तो दिलो गेलो ना म्हणून हो कायदो केला. पूण इतले असून जर ऑपोजिशन लिडर सांगता आसत की 2014च्या कायद्याची गरज ना, आपल्या सरकारान 1989 केल्लो कायदो जर सफिशियंट आसा जाल्यार म्हज्यापासून हरकत कांय ना, त्याचो वापर करूया. अखेर कोणाच्या कोम्यान उजवडले हे महत्वाचे ना, उजवडले की जाले. बागचे बडयले म्हणून जायना, कामां करूंक जाय. कितें कितें बागचे बडयले म्हणून जायना, कामां करूंक जाय. काम जावपा खातीरूच 2014 ही गजाल केली. हे ऍक्ट 2014 कित्याक हाडले हांव सांगूंक नकळो. हे कोणाक फायदा, कोणाच्या फायद्या खातीर हाडले. परंतु मयेकारांच्या फायद्या खातीर हाडूंक ना. थंय बसून उलोवं नाका, ती प्रॉपर्टी विकती घेवपाची न्हू. लक्षांत दवर, आमचे कडेन सगळे रेकॉर्ड आहा. स्पीकर काय हरकत ना, तांचे जर ते पावता आसात त्या कायद्यान जाता जाल्यार तेचो वापर करूया आमी. माननीय विरोधी पक्षनेता तुम्ही विचारात. सभापती महाशय, हे पळयात, 1989 ऍक्ट, गोवा एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ इव्हॅक्यू प्रॉपर्टी ऍक्ट 1989 वाचून तुम्ही थंयसरले आमदार तेन्ना तुमकां सांगता की हे मयेकारांच्या हिताचें. ते जे मुणकार आसात, ते जे एग्रीकल्चर टेनंट आसात, तांकां सरकारचें नांव जे ऑक्युपंट आसा ते काडून उडयात. हे कित्याक 2014 ऍक्ट जे आयला ते थंय मुद्दम घातलेलें आसा. हे ऑक्युपंट्स कॉलमान गव्हर्मेंटाचें नांव. गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी एज पर द रिप्लाय, you see, as per the provisions under the Goa Abolition Proprietorship and Titles Act, you see, all private properties but not in case where the land is owned by the government, Tenancy Act does not apply. So this act where the tenant is in the tenant's existing tenant and in the occupants column the name of the government appears now.
I can get this thing, these are all on computer, we can get anybody's name. Therefore, the tenants have been vested with the land. The Munkars have been vested in the land around their house, Homestead Act. Let us see that justice is done to the people of May. Since 1960, no justice has been done. Immediately, government's name has to be removed, not by the Proprietorship Act of 2014, but 1989, which we passed so many years back, as the Chief Minister said. The idea was to vest the land in the tenant and the Munkar. Let us give them justice. Because to my knowledge, it only came when I saw the 114 forms, where government is written in the occupants column. If they go to a Mamledar and say, I want to buy this land, they will say, no, this is government land. Without acquiring the government by the land by the government cannot put his name in the occupants column. It has to be a custodian's name, because custodian is a custodian of the evacuee property. The evacuees have gone to Portugal. So kindly see that this is done as fast as possible. Speaker sir, माननीय ऑपोजिशन लिडरा, हांवें पयलींच सांगलें म्हज्या परस ह्या आवाजांतलो अनुभव आसा. रेव्हेन्यू क्षेत्रांतली माहिती तांकां म्हज्या परस जास्त आसा, हे सुद्दां हांव मान्य करता ह्या सभाघरांत. पूण स्पीकर सर, 1989 राज्य सरकारान पास केल्लो कायदो मळेकारांच्या उपयोगाक आजपर्यंत कसो येयलो? मळेकारांक आंदोलनांनी उपोशनांनी धरणे कित्याक करची पडली? स्पीकर सर, ह्या सगळ्या गजाली लागून तुम्ही त्याचे साक्षीदार आसात. ह्या सगळ्या गोष्टी लागूनच 2004 आम्ही हो कायदो केला. म्हाका दिसता 2004 कायदो करताना तरी हो प्रश्न सरफेसाचेर हाडलो, जाल्यारूय ताचो विचार करपाक हरकत नासलो. स्पीकर सर, 2004 नंतर कायदो आम्ही सर्वे सुरू केला. सगळे हाऊसेस स्ट्रक्चर सर्वे झाले. साधारण 1600 स्ट्रक्चर सर्वे झाल्यात. मागीर हाऊसेस आणि स्ट्रक्चर्स सर्वे झाल्यानंतर तिथले जमनी सर्वे करच्यो पडल्यो. ते काम चालू आसा. म्हज्या अंदाजान जमनीचे सर्वे जातकीर कलेक्टर ते क्लेम्स एक्झामीन करतलो आनी जमीन अलॉटमेंट प्रक्रिया सुरू जातली, सनद दिवप सुरू जातली. अशा वेळार जेन्ना काम प्रोग्रेसान आसा त्या वेळार असो नवीन एक विशय निर्माण करून ते परत ई-अभ्यास दवरप कितपत योग्य आसा हे पळोवचें. म्हाका दिसता ही गजाल फुडें वचूंक जाय. पूण ताणें सांगलेली गोश्ट जी 1989 कायदो तांच्या सरकारान करून इतलो वर्स 89 पर्यंत तांचे सरकार 2000 पर्यंत असले. मोदी परत 7 वर्सां आयिल्ले. तेव्हा ह्या गोष्टीची वाच्यताच जाली ना. स्पीकर सर, म्हाका सोडा, मळेकारांक खबर आसूंक जाय आसली, तुमकां खबर आसूंक जाय आसली. तुमकां खबर आसल्यार तुमी ह्या गोष्टी फाटल्यान कित्याक लागपाचे? तुमी कायदो मनोहर बाब परेकार म्हजो प्रिडिसेसर आसतना करून घेतला. हांव जाल्यार तुमी तेच्या फाटल्यान कशे लागताले ते? त्यामुळे स्पीकर सर, हांव एक विनंती करून हांव ऑपोजिशन लिडराकडे परत जाय जाल्यार बसता तांच्याकडे वचून, म्हाका बसपाक कांयच हरकत ना. पूण एकदा गजाल जी मार्गार लागलेली आसा मयेकारांची, ती आता अशा स्टेजीक पावून भितर ना, हे पयलींच आमी केल्लें आसा. म्हणून व्यत्यय हाडपाचो आमी प्रयत्न करुया नाका. त्या कारणाचो जर फायदो मेळटा आसत, जास्त मेळटा आसा जाल्यार तो घेवया. पूण जर फायदो मेळटा आसलो जाल्यार मयेकार कितें पिशे आसले काय कितें? इतले वर्सां कित्याक आंदोलनां करपाचे? त्यामुळे स्पीकर सर, म्हाका दिसता हांव माननीय ऑपोजिशन लिडराक विनंती करता, हांव तांच्याकडे येता ह्या विशयाचेर, हांव तांच्याकडे चर्चाय करीन.
पण जी प्रक्रिया चालू आसा हांवें एक दोन फावटी तरी म्हटलां की मयेकारांक सनदी ह्या वर्षान मेळूंक जाय म्हणून आमच्या जाल्यार तातूंत आडखळ आनी व्यत्यय येवपाची शक्यता आसा आनी धोको आसा. स्पीकर सर. सभापती महाशय, जो कायदो पयलीं केल्लो आसा त्या कायद्यान तांकां मालकी हक्क सगळ्या मयेकारांक मालकी हक्क दिलो गेला. जे मुनकार आनी कुळां आसात, जे इरेग्युलर प्रॉपर्टी सकयल कस्टोडियनच्या हितून जमनीन आसात तांकां दिल्लो गेलो आसा. तो तुमी काडून घेवंक शकनात. प्रोप्रायटरशीप ऍक्ट हाडले म्हणून ते काढून घेऊ शकनात. 1989 दिला. आताच्या कायद्यान तुम्ही ते सगळे काढून घेवंक सोदतात. ते घेवंक गावचे ना तुमकां. मुनकार आनी कुळां हेंच्या खातीर हो कायदो खास केल्लो आमी. तेन्ना म्हाका सांगचें दिसता की हांव जरूर, तुमी येवचे गरज ना, हांव तुमचे कडेन येईन. ते कोणा खातीर आमी येयले म्हणून जावचे ना. जी कुळां आनी जे मुनकार जेंकां तो कायदो लागता तेंच्यांनी वचोंक जाय हे कायदे घेवन. हांव नकळो कित्या खातीर हो दुसरो नवो कायदो हाडलो प्रोप्रायटरशीप. हे सरकार जाणा. तेन्नाचो सरकार 2014 करून 1989 हो कायदो आमी केल्लो आसा आनी हो कायदो लागू जावंक जाय आनी मयेकारांक तांकां न्याय मेळोंक जाय. हेच म्हाजो हेतू आनी हें म्हाका सभाघराक सांगिचें दिसता. स्पीकर सर, दोन गजालींचेर सभाघराक सांगिचें दिसता. स्पीकर सर, दोन गजालींचेर हांव दोन वाक्याचेरूच हांवें तांकां सांगलां की आमी चर्चा करुया ह्या विशयाचेर म्हणून. पूण ताणें जे 1989 मयेकारांक मालकी हक्क दिलो म्हणून सांगतात ते गोंयकार सोड, मयेकारूय सोड, तुम्ही स्वता तरी मान्य करशात काय? हो एक प्रश्न. आणि नंबर 2, 2004-14च्या कायद्यान तुम्ही त्यांचे हक्क काढून घेतात असे सरकारचेर ताणें आरोप केलो. 2014च्या कायद्यान त्यांच्या सरकारान दिल्ले हक्क जे आसा ते आमी आतां काढून घेतात. स्पीकर सर, आता हे दीस सगळे शिकल्यात लोक. ह्यो गजाली 50 वर्सां पयलीं चलप. आता हा जमचे ना. स्पीकर सर, आमच्या कायद्याचें जे नाव आसा ते गोवा एबॉलिशन ऑफ प्रोप्रायटरशीप सपोर्टाचे टायटल्स अँड ग्रांट ऑफ लँड्स ऍक्ट 2014. हांव भितर खोलान वचना. हांव म्हाका भितर उल्लेख करूंक जाय आसले, म्हणूंक जाय आसले, म्हजी भावना ज्यो आसल्यो त्यो हांवें एक्सप्रेस दवरल्यो. आमी ह्या विशयाचेर हावजा भायर हांव तांच्या कडेन येतालें, म्हजे कडेन येवचें, आमी चर्चा करची. चर्चा केली म्हणून फायदो जावचो ना. आमदारान लोकांक जमयात आनी सांगात बाबा रे तुमी मालक आसात, जाल्ले आसात म्हणून. आनी ह्या हेचेर आतां तुमकां सांगता, मेळत त्या काना कोंपऱ्यान गोंयाच्या खूब आदवोगाद जाल्यात. हय, लॉ कॉलेजीस जाल्या मडगांवां, आमच्या आतां कॉलेजा खातीर झगडटात. थंय सुद्दां लॉ कॉलेज जायत पेडण्यान. हांवें सांगूं नजो. थंय त्या वाटेन उपोशणाक बसलो आमचो खलोप. मेळत थंय आदवोगाद जाल्यार कितले जाणां तुमी? कोणीच घेतले नाही. परंतु हे तर घेवकूच जाय. आता तुम्ही आम्ही चर्चा केली म्हणून जावपाना. मयाय आसतले आदवोगाद कितलेशेच. मेळत तो आमी जमनी गावना म्हणून प्रत्येक जाण एकामेकाचेर आक्रमण करता. म्हणून हे सरकाराक तेंच्या बावड्यांच्या जमनीन थंय सुद्दां झगडी चल्ल्यात मयाची. परवाची जी एक जाणटी माया कडेन येयली आपली जमनीचे आमलेदारा कडेन चल म्हूण सांगलें. पूण हे तुमी जो कायदो केल्यात काय ना, मुनकार कायदो, त्या भायर टेनन्सी कायदो, थंय सुद्दां तुमी कोर्टान धाडल्यात. त्या आदवोगादाक फायदो. कोर्टान धाडले ते बाबडे एकटे येवन म्हळें 15,000 रुपया मागता.